नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं ऐश्वर्या नायर तुमकां प्रादेशिक खबरो दिता. लोकसभेच्या मतदानाचो दीस तेंकता तसो गोंयांत मुखेल राजकीय पक्षांच्या प्रचाराक नेट धरला. भाजपा, काँग्रेस आनी आरजेपी पक्षाचे फुडारी सभा, बसका आनी घरोघरी मतदानाच्यो गाठी भेटी घेवन आपआपल्या उमेदवारांक तेंक्याक मतदारांक ओडपाचो यत्न करीत आसात. भाजपाचे ज्येष्ठ फुडारी केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह हांची आज सांजे म्हापशा जनसभा जातली. म्हापशा नव्या बस स्थानकाच्या सुवातेर ही जाहीर सभा जातली. भाजपाचे कार्यकर्ते नेटान सभेच्या तयारेक लागल्यात. जिल्लोधिकारी, पुलीस, उजो पालोवपी दळ आनी हेर सरकारी अधिकाऱ्यांनी सुवातेर वचून पळोवणी केली. शेनवार आनी आयताराक फोंड्या आनी मडगवां भाजपाच्या राष्ट्रीय फुडाऱ्यांच्यो जाहीर सभा आनी रोड शो जावपाचे आसात. इतले मजगतीं काँग्रेस पक्षाचे राष्ट्रीय फुडारी पवन खेरा आनी खासदार शशी थरूर हांच्योय गोंयांत काल बसका आनी सभा जाल्यो. इंडिया आघाडी सत्तेर येत जाल्यार संविधानांतले राजकीय पक्षांतराक आळाबंद घालपी 10वें परिशिश्ट घटमूट करतले. ताका लागून पक्षांतराक आळाबंद बसतलो. तशें जालें जाल्यार 10 ते 15 राज्यांतली सध्याची सरकारां जुलय म्हळ्यार कोसळटली अशें काँग्रेस पक्षाच्या महासमितीचे ज्येष्ठ पदाधिकारी पवन खेरा हांणी म्हळें. पणजे काँग्रेस भवनांत काल तांची पत्रकार परिशद जाली. भाजपान लोकशायेचो खेळ केला. गोंय धरून हेर राज्यांनी विरोधी आमदाराक फोडून सरकारां केल्यात. गोंयांत बेकारी वाडल्या. कोळशाच्या प्रदुशणाचो त्रास जाता. मोदी सरकार गोंय कोळशाचें केंद्र करूंक सोदता असो आरोप खेरा हांणी केलो. भाजपा हे भांडवलदारांचे सरकार, सामान्य मनशाचे न्ही अशी टिका खेरा हांणी केली. तांचे बरोबर गोंय काँग्रेसीचे प्रदेश अध्यक्ष अमित पाटकर, अखिल भारतीय काँग्रेस समितीचे मिडिया प्रभारी हर्षद शर्मा, उपाध्यक्ष सुनील कौठणकार आनी मिडिया मुखेली अमरनाथ पणजीकर आशिल्ले. भाजपा काँग्रेसी लोकांच्या मुखेल प्रस्न कडेक दवरून भलत्याच मुद्द्यांनी मतदारांची दिशाभूल करूंक सोदता. पक्षांतरा विशीं 10व्या परिशिश्टाचेर भाजपाची भुमिका घरमंत्री अमित शाह हांणी स्पश्ट करची अशें प्रदेश काँग्रेसीचे अध्यक्ष अमित पाटकर हांणी मागला. इतले मजगतीं एआयसीसीचे फुडारी शशी थरूर काल गोंयांत पावले. इंडिया आघाडीक लोकांमदीं सकारात्मक प्रतिसाद दिसता. हे वेंचणुकेचो निकाल भाजपाक शॉकांत करपी थारतलो. सध्याच्या परिस्थितीत भाजपाक 200 खासदारांचो आंकडो पार करप कुस्तार जातले असो दावो शशी थरूर हांणी खबराकारांकडेन उलयतना सांगलें. वेंचणूक अधिकारी, जिल्लोधिकारी, जाणटे, अपंगूळ, कोव्हीड दुयेंती वा अश्यावश्यक सेवांनी आशिल्ल्या कडच्यान मतदार करून घेवपा खातीर घरोघरी वचून पोस्टर मतदान चल्ला. आज मतदानाचो निमणो दीस. 85 वर्सांवेले जाणटे आनी अपंगूळ आनी कोव्हीड दुयेंतीं खातीर 29 एप्रिलाक मतदान सुरू जालें. 29 एप्रिल ते 3 मे मजगतीं ही पोस्टल मतदानाची मोहीम. सकाळी 9 ते सांजे 5 मजगतीं मतदान जाता. वेंचणूक आयोगान वेंचणूक कर्मचाऱ्यांकडे पंगड मतदारांनी दिल्ल्या पत्त्याचेर भेट दिवन मतदान करून घेतात. वेंचणुकेच्या अत्यावश्यक सेवांनी आशिल्ल्या कर्मचाऱ्यांक सकाळी 9 ते सांजे 5 मेरेन तांचे खातीर निश्चित केल्ल्या मतदान केंद्राचेर मतदान करूंक मेळटा. देशभरात 85 वर्सां पिरायेवेले अशे 81 लाख मतदार आनी 40% परस चड अपंगत्व आशिल्ले 90 लाख मतदारांची नोंद वेंचणूक आयोगाकडेन आसा. गोंयांत हो एकूण आंकडो 21,000 इतलो आसा. वेंचणुकेच्या चिन्हा वरवीं काल साश्टीत मतदार जागृताय जाली. लोकसभा वेंचणुके विशीं मतदारां मदीं जागृताय करपा खातीर आनी 100% मतदान जावचें हे खातीर काल मडगवां आनी भोंवतणी वेगवेगळ्यो कार्यावळींनी वेंचणुकेच्या आयकोनांनी वांटो घेतलो. वेंचणूक आयोगाच्या जोड मुखेल कार्यकारी अधिकारी त्रिवेणी वेळीप हांणी सकाळी दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी संकुलाच्या मुखेल गेटीचेर 5वो बावटो दाखोवन आनी हवेत बोमाडे सोडून रॅलीक सुरवात केली. लोकशाय घटमूट करपा खातीर आनी मतदारांक संदेश दिवपा खातीर वेंचणुकेचे आयकोन मतदारांनी जागृताय आनी उमेद हाडपाचो पुराय यत्न करतात अशें मतदान यंत्रणेच्या नोडल अधिकारी आनी
ग्रामीण उदरगत यंत्रणेच्यो संचालक दिपाली नायक हांणी सांगले. फाटल्या वेंचणुकेत बाणावली मतदारसंघात मतदान उणें जाल्ले. हे खेपे बाणावली मतदारसंघाचेर चड भर दिलो आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.